काल बरेच आम्ही कुपन पळयले आणि एक बरें काम केल्लें आसा की देवळा खातीरच एक मदत जातली अशें म्हणून तेंचे तकल्यान केलां आसतलें अशें दिसलें की खरेंच तेंची कुपन लागले थोडे बी केल्ले आसतले पूण फुडाराक देव तेच्या कडेन बरें जावन बरें करून सगळ्या देवा खातीर मदत जातली आनी सांगोवणे सगळे नवरात्र जाता तेजेच खूब बरें सांगून दिसता की 14 वर्सां जाले आसतली नवरात्र आमी सुदर्शनाक स्टार्ट करता तेन्ना अशें म्हाका मनान मेळ्ळां की थोडे भितर आशिल्लें तेन्ना म्हाका भयंकर मोठें जाल्लें आसा की सगळे लोक उमेदीन वाट पळयतात तेन्ना नवरात्रेचे सगळे आमकां नाचपाक मेळटलें आनी आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार ते कमिटीन आमच्या खरेंच तेंची तोखणाय करपासारकी आसा की घड्याळ तेंच्या हातांतल्यान एका एक कामां तडीक लावपाक तेंच्या हातांतल्यान प्रयत्न जालो आसा आनी देवस्थानाचें बी काम बरां जालो आसा तेजो स्लॅबय बी भायर लागलो म्हणटात तशेंच एक कम्युनिटी हॉल आसा आमचे तेजे बी पंचायतांनी फावंडेशन सुरू केला जातलो आमदाराच्या हातीन सोळपाक पडटलो आनी सगळे आमचे कार्यक्रम कार्य सगळे बरें करून ते हाताळटात तेंकां हांव देवा कडेन मागता तेंचे आडोले अशें बरें करून तेंच्या हातांतल्यान बरें करून काम जावचें आनी आयज जे कुपन केल्ले आसा ते सगळे तेंचे भायर वचून ते बरें करून तेंच्या हातांत ते सगळे पयशाचे वेव्हार आसा सगळे तेंचे कडेन पावून तेंच्या देवस्थानाक मदत जातली अशें आशा बाळगली आनी ते साहित्य दिना तर गोंय बरें पावला हेजे जो उत्सवाचे जे आमचे हे आसा ती सगळे गोंय बरें पावलेला आनी आमकां सगळे कडच्यान हाजी तोखणाय जाय पडटा आमचो हो नवरात्राचो उत्सव हो मोठ्या दबाज्यान आमकां मेळिल्लो जाता हांगा सगळे लोक आमच्या ह्या उत्सवाक हातभार लायतात आमकां तेंको दितात आनी हो मोठो उत्सव जाल्ले कारणान 9 दीस चलता आनी ह्या 9 दिसांच्या उत्सवाक हांगा बरो आमकां प्रतिसाद मेळटा त्याच बरोबर आमची जी कमिटी आसा ती कमिटी बी खूब काम करता तांकां काम करचें पडटा आमी हांवूय बी कमिटीक आशिल्लो अध्यक्ष आशिल्लो पूण हांगा काम करचें पडटा आमी काम करपाक जाय आनी काम केले नंतर आमकां हें सगळें वातावरण हें बरें दिसता आमची अपेक्षा आसा आमच्या नवे अध्यक्षा कडेन की जी देवळां हाती घेतली आसा ते काम देवाचें काम तो देवळाचें काम एकदम बरें करता आनी कमिटी खूब काम करता हें म्हाका सांगपाक खूब उमेद दिसता कारण हे गेल्ल्या 6 म्हयने भितर जे पळय काम जालां देवस्थानाचें काम जालां तुमी सुद्दां वचून पळोवपाक जाता तें खूब वाखाणण्या सारकें जाल्लें आसा आनी हांव तांची खरेंच तोखणाय करतां आनी मागता तांचे कडेन हाचे फुडें जें आमचो हॉलाचें काम जावपाचें आसा ताजेरय बी मातशें लक्ष मारून तें बरे भशेन काम करून घेवपाचें आनी आमच्या सांगें तालुक्यांत जे आमचें नांव आसा तें नांव आनीकय वयर काडपाचें सुदेश तुमी आयज लॉटरी कुपन जे आसा तेजे उक्तावण सोहळा जो आसा तो केल्लो आसा कशे पद्दतीन तुमी आतां नवरात्र उत्सव जो आसा तो साजरो करतलो आनी लॉटरी घालपाक कित्याक येवजले ह्या वर्साक आमचे नवरात्रान 10 दीस येयल्ले आसा आनी आमचे सगळे 5 गांव आसा ते बरे उमेदीन हांगा येता सगळे महिला चलयो आनी सगळे मेळून आमी बरो उत्सव हांगा जाता साजरो जाता आनी बरो उमेदीन हांगा हो उत्सव नवरात्राचो आमचो दांडिया कार्यक्रम जाता तो लॉटरी काडपाचो उद्देश एकूच की आमच्या देवस्थानाक कांयच इन्कम ना आनी आमचो इन्कम कितें आमी जितलो प्रोग्राम करता जितले आमकां देणगी भावीक देणगी दिता तोच आमचो उत्पन्न आसा ते आमचो जितले भावीक आमकां आदार करतात तेजे प्रमाणे आमकां देवस्थानाचो आदार जाता म्हणून आमकां ल्हानशी लॉटरी आमकां ह्या वर्साक काडची पडल्या आमचो एक देवळाचो प्रोजेक्ट चालू आसा आनीक आमचो खर्च खूब जाल्ले कडेन आसा आनी अशेंच सगळ्यांनी चिंतलें की नवरात्राचो जो खर्च आसा ह्या लॉटरीचेर आमी तितून काडपाक लागून
ही लॉटरी खेळलेली आसा. असू दे, हे जेन्ना सरान तुम्ही विचार करता, कमिटी बसता तेन्ना लोकांचो किंवा तुमची मेंबर सपोर्ट कसो मेळटा तुमकां? पयलीं खरेंच आनंदाची एक बाब आसा, म्हाका जी कमिटी मेळ्ळ्या ती इतली सामकी उमेदीन काम करता, म्हाजे पेक्षा ते चड काम करता आनी म्हणून म्हाकाय उमेद येता काम करपाची. सगळ्यांचे म्हाका गांवकार्याचे बरो सहकार्य मेळटा, बरो उमेदीन आमचे सगळे गांवकारी हांगा येवन मोठो हो साजरो करता सण.